See, actually, no, I mean, especially tumka apuila, nothing much, but I just want to clarify the issues which all lies that were focused by a few punch members. Don't think this poile je press conference getla. With the documents, I want to clarify each and everything to you all. So because of that, I have called you all. Now, to begin with, म्हाका एक सांगपास टू स्टार्ट विथ एक पंचान म्हटलां की जे मार्केट कॉम्प्लेक्स हँडओवर केल्या 2 वर्सां जालीं आनी आजून पासून रुल्स एंड रेग्युलेशन जालो ना आनी फॉर्मुलेशन जालो ना म्हणून आय जस्ट वॉन्ट टू आन्सर वन थिंग ऑल्दो मार्केट वॉज हँडेड ओवर इन 2019 ऑगस्टाक see amchi MLA was working very hard for the government policy, market policy, which says fair and just allocations of shops and shoppes to all the people, local people, okay? And he policy korpak no honorable late CM Sri Manohar Parrikar ji had drafted it by himself, and amchi MLA Soddans she used to always work ye corner so te corner down tine ye rules and regulations formulate kele, and then in the month of July, on 24th of July, government had declared the drafted rules. Government had declared the drafted rules on 24th of July in 2020, and it was kept open for public domain. The suggestions or anything, any discussions has to be done, was kept open. And then by 5th of October 2020, formally the market policy was notified by the government. And according to that, the final notification rules and regulations, we were trying to start with the procedure. पण हे जे आतां उलयताय 2 वर्सां जाल म्हण तेच 5 मेंबर कोर्टां वचोन तेमी आख्खे मार्केट प्रोसिजर जो आमी लिगली करपाक सोदताली ते हॅम्पर्ड केले. बट बाय गॉड्स ग्रेस वी हॅव कम आउट एवरीथिंग क्लियर विथ ऑल द मार्केट cases that were cleared. Okay, now another thing that I want to claim is he claims himself to be a sarpanch, ex-sarpanch man. Okay, so म्हाका एकूच सांगपा जाय जोरी तर he feels that तेका दिसता तो सरपंच म्हणून he should know that sarpanch has got sarpanch म्हणजे आपणा जाय तें करपा जायना. I am a sarpanch म्हणून म्हाका जाय तें करपा जायना. Nothing is my own here. We have to be answerable. आमी law and orders follow करपाकूच जाय. Otherwise it will be like, you know, आमची दादागिरी जाली, which I don't want to happen. I just want to go everything whatever is there black and white on the paper. Okay, now another thing I want to tell is this market policy ji aha आणि जी मॅडमीन लागून आयज आमच्या मदें येयल्यात, it is not only for market आमचे कोर्ताली market complex, it is for all over Goa, all the shops and shoppes whatever are there under the panchayat, which are coming under the panchayat for auction process, they have to follow this procedure. आणि जेन्ना आमी म्हणटाय ही गव्हर्मेंटान नोटिफाय केल्या, इट इज जस्ट नॉट की कोणे सरपंचान ओ कोण लेमॅनान ओ कोणे MLAन केलो ना, इट इज डन बाय लॉयर्स अँड ब्युरोक्रेट्स आनी सगळे करून, अँड देन इट इज गॉन अंडर लॉ वेटेज, आणि तेन्नाच इट इज बीन नोटिफायड सो दॅट henceforth nobody can challenge these rules and regulations. And that's why we are very much thankful to the government for giving us this rules and regulations. I wish to inform the public in general कि Kortali market that has been auctioning facilities available in the market complex are to be auctioned as per the rules and regulations of the notified policy. Okay, आता कित म्हण थोडे हें आहा की द मार्केट पॉलिसी थोडक्यान 2 मेन पॉयंट्स हांव सांगूंक सोदतां लोकांक, सो दॅट पीपल शूड बी अवेर की मार्केट पॉलिसी सेज दॅट देर शूड बी 2 types of committees. One is the authority committee who decides everything about the allocation of the shops, and in the authority committee there is the MLA, there is BDO, the panchayat secretary, sarpanch, deputy sarpanch, and 2 co-opted members. And amchi panchayat in jenna ami authority committee formation keli, then the 2 co-opted members we have opted one as the VDC convener and as a representative of the VDC, and eklo a layman we have co-opted, and everything is done, and everything is in record on the proceedings of the authority committee, whatever we have discussed and whatever we are going to start with.
The other committee is the maintenance committee, who will be taking care of the maintenance of the market complex, which includes the health officers, the PWD and power department representatives. Has formed rules and regulations with whatever is there on the policy. It's the committee. अपना जायते rules and regulation घातलो नाही. It is according to the policy the rules have been drafted. ओके आणि एज एकलो कोण जो तो पांच म्हणटा की मार्केट कॉम्प्लेक्स कोणाचो फात न्हू आय अग्री टू इट तो कोणाचो फात न्हू ना म्हणटे हांव एज अ बींग सरपंच ते म्हज्यान म्हाका जाय तेशें करपा जायना हुएवर इट इज कोणाच्यान जाय तेशें करपा जायना वी हॅव टू फॉलो द रुल्स एंड द रेग्युलेशन्स एंड द रूल एंड रेग्युलेशन्स वीच आर गिवन इन द मार्केट कॉम्प्लेक्स मार्केट पॉलिसी मॅनेजमेंट करपा पॉलिसी जितला इट इज फॉर द कॉमन पीपल फॉर द बेनिफीट ऑफ द कॉमन पीपल कोणाच्यान वी डोंट वॉन्ट बिजनेस टायकून्स to come here and take over the market shops which are there. जे मार्केटीचेर it should be just to all the people. आमचे जे कोण एक पंचान जे म्हणलो हा की खंय सरपंचान ऑलरेडी लिस्ट केलो हा आय जस्ट वॉन्ट टू रबिश दिस एलिगेशन्स which have been done against me. जोरी तोरू वी आर गोइंग टू फॉलो ओपन ऑक्शनिंग्स आनी सगळे आमी जर तर फॉलो करता फ्रॉम वेर द क्वेश्चन कम्स ऑफ हॅविंग अ लिस्ट इट इज टोटली रबिश. आमच्यान म्हणपाक जेन्ना ऑक्शनिंग प्रोसेस जातलो सगळे जर तर ओपनली लोकां मुखार जातलें जाल्यार ते लिस्ट आनी हूंय हा इट्स ऑल रबिश. I just want to clear one thing. So either you are trying to show that you are ignorant of the facts, or I feel that you are trying to mislead the people, and please don't do that. हे मातशें सांगनाकाय, हे मातशें लोकांक तुमी मिसलीड कोनाकाय कित्याक कितें सांगून. Secondly, in spite of having the notification, still तोरी तुमकडे नोटिफिकेशन आसतना तोरी पण तुम्ही म्हणटा आमकां कांय सांगलो ना आमकां इन्फॉर्म केलो ना सरपंच आपण जाय तशें करता. आय नेवर डू एनीथींग विदाउट तुमगेले कोणागेले जरी तर केन्नाच खंयच्या टायमार तुमी कितें दाखोवचें तुमगे सी आसतना आमी हेच्या वयल्यान गेले ती. आय एम ऑलवेज रेडी फॉर सजेशन्स आनी जें तुमकां जाय तें करपाक. थोडं पण तुमचो तर दिसता कोणा कॉन्फिडंटाक घेतलो ना म्हण व्हडलो हंगामा करपाक गरज आसना. एकूच तूं म्हणचो जाय आसलेलें तुमी आमकां एक्सप्लेन करूय म्हूण. एंड सिन्स तुमी आतां प्रेसाचे गेले तुमकां खबर ना म्हाका कळ्ळें आतां तुमकां अजून देखून कांयच खबर ना मार्केट पॉलिसी म्हळ्यार कितें आनी इट एक्झिस्ट आनी हें तें. सो तेका लागून आय नेक्स्ट वीक आय एम हॅविंग अ स्पेशल मिटींग फॉर ऑल द 5 मेंबर्स टू एक्सप्लेन ईच एंड एवरी पॉयंट सो दॅट हेन्सफोर्थ यू शुड नॉट मिसलीड द पीपल बाय टेलिंग ऑल लायज. आता आनीक एक सांगलां की एक पंचान सांगलां की हय ऑलरेडी तुगेले नोट वॉट यू कॉल दॅट ऑक्शन नोटीस हेज बीन ऑलरेडी पब्लिश्ड डेट हेज बीन ऑलरेडी क्लियर्ड. आय जस्ट वॉन्ट टू सी ऑक्शन नोटीस पब्लिश जाल जाल्यार इट शूड बी पब्लिश्ड ऑन द न्यूज पेपर. इट शूड बी डन समवेर एक स्टॅम्प तरी पूण आसता. फाल्यां म्हज्यानी कितें बरोवन हाडपाता वेन देर इज नो सिग्नेचर नथींग एंड आय कॅन से हें एश केलां यू कॅन नॉट से दॅट. आनी आमचो लोक इतलो सारको हें न्हू की तुवें सांगलें आनी दोड दाखोवन लोकांनी एक्सेप्ट केलें. आनी हांव लोकांक इतलें सांगपाक सोदतां ऑक्शनिंग प्रोसेस will be fair and auctioning notifications and auction notice जातलो it will be published on 2 newspapers, one on Hindi Konkani, one on English newspaper. I will make it a point ki auction notice will be announced in all the churches, temples and mosques, and I will also make it a point की आमचे सगळे म्हणपाक सांगपाक सोदता की आमची हें की हांव मायक ऑनलायन मायक बावंडायतलो आख्खे विलेजीन सो दॅट पीपल शूड बी अवेअर दॅट वी आर स्टार्टिंग विथ द ऑक्शनिंग प्रोसेस. बिकॉज ऑक्शनिंग प्रोसेस म्हळ्यार पाट्या पोंदा धापून दवरून करपाची इज नॉट अ प्रोसेस. आय वॉन्ट टू क्लियर दीस टू द 5 मेंबर्स हू आर ट्रायंग टू मॅनिपुलेट द थिंग्स. ओके. सेकंडली आनीक एक 5 मेंबर सांगता की हय मार्केट कॉम्प्लेक्साक इतले स्टेप्स आहाय तितले स्टेप्स आहाय. आमी जे सगळे हे 5 आहाय न्हू हिंगा ते सगळे न्यू वी आर न्यू इन दीस बॉडी बट मार्केट कॉम्प्लेक्स वॉज स्टार्टेड बाय द लास्ट बॉडी. आनी हे जे 5 आतां क्लेम करता इतले स्टेप्स आहाय तितले स्टेप्स आहाय दे वर इन द पंचायत एट दॅट टायम वेर द फावंडेशन वॉज दे. तुमचे कायदो आसलो यू आर जस्ट केना आमकां कांय सांगलो ना आमकां कांय हें केलो ना. इफ यू आर रिप्रेझेंटींग द तूं जर तर रेप्रेझेंटेटीव लोकांचो इट इज युअर ड्युटी. आमच्या विलेजान कितें जाता आनी कितें कोन्न जाता तें तुवें फायंड आवट करपा जाय.
तुका जर तर दिसतालें तूं इतलो लोकां पासत भावुरतालो तुवें फायंड आवट करपा जाल्यार मार्केट कित कोन्न चलता आनी खूंय आहा आनी कितें तें एंड टुडे फ्रॉम 2005 सावन RTI एक्ट म्हणून आहा तुज्यान कोणाच्यान म्हणपा जायना ना म्हाका खबर ना म्हाका दिवं ना RTI एक्ट मागीर तुज्यान कितें तुका इन्फॉर्मेशन मेळटालें तेन्ना तूं उलोवं ना आतां मार्केट कंप्लीट जाल म्हणटरी तूं उलयता डू यू थिंक आतां आमच्यानी रेक्टिफाय करपा जाता ते 15 स्टेप्स केलो हाय ते नो बट I just want to tell one thing to the people. आमचे कुट्याळकार सांगता की steps is not the only access to the market. सायडींच्यान रॅम्प आहा ते कितें ते पंचान सांगलो ना की सायडीन रॅम्प आहा लोकांच्यान पावंडे चोडो जायना आय कॅन अंडरस्टँड पावंडे चोड आहाय रॅम्प वी कॅन टेक द रॅम्पा वयल्यान चोड जाल्यार सारकें मार्केटान भितर पावताय ओके सो इट इज नॉट सी मार्केट इज डिझायन इन सच अ वे सो दॅट सगळे लोकांक इज कन्विनियंट फॉर so lokka jo tor comfortable na it is of this so I am another thing I want to tell is now he says ki थोडे पंच ते जे पंच सांगताय सेक्रेटरीन सांगलं म्हण की सरपंचान येदेशे कुडक्याचे बोरोवन रेजोल्युशन गेलां सी देर इज नो क्वेश्चन ऑफ बोरोवन रेजोल्युशन घेवपाचें आय ऑल्सो कन्फर्म विथ द सेक्रेटरी तुमकां जाय जाल्यार तुमी बी सेक्रेटरीक कन्फर्म करपा जाय ही सेड दॅट इज ऑल लायज एंड ही रिफ्यूज द एलिगेशन्स. Then the next thing I just want to bring it to your this is म्हाका जे भाशेन आमी आतां स्पेशल मिटींग करतली नेक्स्ट विकाक फॉर द पंच मेंबर्स टू एक्सप्लेन वॉट इज देर इन द पॉलिसी जर तर कोणाक दिसता आपणाक कांय खबर ना आय विल बी एक्सप्लेनिंग इन डिटेल अलॉंग विथ द सरपंच सॉरी अलॉंग विथ द सेक्रेटरी. सेकंडली लोकां जरी तर दिसता आमकां कितें तरी खबर ना काय ना सी आय एम ऑलवेज अवेलेबल केन्ना प्रायर अपॉइंटमेंट घे बिकॉज समटायम्स वी बी बिजी विथ इन्स्पेक्शन आनी कसले मिटिंगी लागून तुमी जर तर एक दीस पयलो प्रायर अपॉइंटमेंट गेला आय विल बी ऑलवेज देर फॉर युअर एनी टायम युअर कम ऑल तुमकां हांव सगळे पेपर वर्क्सांचे सांगतलें वर्बली हांव कांय सांगपा ना तुमकां सगळे पेपर वर्क्स दाखोवन तुमगेले सगळे डाउट्स क्लियर करतले सो कोणूय लोकांक कितेंय शॉपा बाबतीन ओ ऑप्शना बाबतीन कितेंय माहिती जाय ओ कितेंय जाय म्हगे ऑफिस सदां तुमकां ओपन आसता जरी तर हांव ना यू कॅन टेक अपॉइंटमेंट एंड यू कॅन अप्रोच टू मी. And the last thing about the market, आणखी एक म्हाका सांगपा जाय की सी when आमी ऑप्शनाक घालतली this was आमचे MLA चे सदां हुस्को फर्स्ट प्रेफरन्स शूड बी गिवन टू द लोकल विलेजर्स आमचे कुट्टाड्यान जो तर ते मार्केट आहा हें दवरलें सो फर्स्ट प्रेफरन्स वील बी ऑलवेज गिवन टू द विलेजर्स देन इट वील बी गोइंग टू केलोसीन पयले प्रेफरन्स कुट्टाळकारांक आसतले मागीर केलोसी मागीर ते नेबरिंग विलेजीस ऑफ द कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. I also want to inform the public that आता जे थोडेशे पण सगळ्यांक खबर आहा आमचे मार्केट कित्या लागून उरलें तें इतलें तें द मेन कॉज वॉज थोडेशे पंच जे सदांच हॅम्पर कोत्ताय आनी सदांच ते कोर्टान गेले सांगनात ना म्हणून नाव I just want to inform जे कोणाकूच खबर ना आसतली because this was never been told by these people. जेन्ना मार्केट स्टार्ट जाल्लें तेन्ना कंस्ट्रक्शन स्टार्ट जाल्लें तेन्ना द पंचायत should have the then panchayat should have done the procedure of the sanat but they failed to do it, they failed to follow up, so because of that there was a huge penalty and magir they had totally stopped the process of following up the sanat which तेजी एडवांटेज आतां जेन्ना पॉलिसी आमच्या हाती येयली म्हणटरी ते स्टॉप करपाक तेणी एडवांटेज घेतली हे जे उलयताय तेच पंचान एडवांटेज घेतली आनी कोर्टा वयले सो दॅट इट शूड बी डिलेड लेटर ऑन हार्ड आणि आय रियली वॉन्ट टू थँक आमचे काळजांतान दिनवास आनी थँक्यू म्हणपा सोदता आमचे गव्हर्मेंटाक तशेंच आमचे MLA एवरी ऑफिस शी वॉज ऑलवेज विथ मी सगळे ऑफिसांनी केन्नाय मॅडम हें जालें ना शी वॉज द फर्स्ट वन टू बी देर एंड देन शी इज टू हेल्प मी अ लॉट आनी हांव सांगपा सोदता आनी आय वॉन्ट टू बी व्हेरी क्लियर आमची जी पेनाल्टी एज वेल एज द कन्वर्शन फीज वॉज अमाउंटिंग टू अबाउट 16 lakhs of rupees which is been waived off by the government आनी आमचे पंचायतीक ₹1 पे करपा पडना and we got the sanat copy in our hand for which I am really thankful to our MLA. So, Madam, there was one more issue about police station jurisdiction. They लोग कुट्टाडी येताय म्हणटाय वयताय म्हणटाय कुट्टाडचे लोक नाक म्हणटाय. What is the detail about that police station? See, हेजेरूय बीन जायते म्हाका म्हजेर एलिगेशन्स येयली की सरपंच अशें कोता सरपंचान हें करपा जाय आसलेलें सरपंचान तें करपा जाय आसलेलें. I just want to clear one thing. When I'm holding the responsibility as a sarpanch, I have to be very thorough with the documents. If I don't have any documents in hand, I cannot run the administration. I just want to clear one thing.
आयकलो खबरांचे एडमिनिस्ट्रेशन चलना जे मेरेन म्हजे हातीन कितेंच आसा and now I have the RTI copy here wherein which says the RTI copy सांगता की आमचे पंचायतीन अजून पासून कसलेच bifurcation of the police station or कितेंच ना. So unless and until I have a paper with me, how can I talk? मुझे उलोवपाकूय जायना कांयच. And I feel law and order should be the responsibility of the home department आणि जे कितें हा they will take care of it. तुमकां सगळें कांय येवन रिटर्न Here I have the RTI here of the panchayat from the PIO of the panchayat saying till date we don't have anything in writing.